एक बरे पर्यटन थळ म्हणून जगभर नामना मेळिल्ल्या हरवळ्याच्या घसघश्याचेर आता पावसाळी पर्यटनाक बहार येवपाची शक्यता आसा। फाटल्या 10 दिसांन पडपी पावसाक लागून हो घसघसो आता खळखळून घसघसपाक लागला। घसघसो घसघसपाक लागिल्ल्यान पर्यटकां सयत सैम मोग्यांची पावलां आता ह्या घसघश्या कडेन वळपाक लागल्या। साखळे शारा लागीं आनी पवित्र तीर्थस्थळ आशिल्ल्या श्री रुद्रेश्वर देवस्थान वाठारांत आशिल्लो हो घसघसो भरपूर फामाद आसा। संवसारीक पावण्यार नामना मेळिल्लो आनी पावसाळी पर्यटना खातीर फामाद आशिल्लो हो आसा हरवळेचो घसघसो। फाटल्या स्टेजीत 8-10 दिसांच्यान पडपी पावसाक लागून हो घसघसो आतां नेटान घसघसपाक लागला। ताका लागून ह्या घसघश्याचेर आतां पावसाळी पर्यटन खुलपाची आस्त वाडल्या। आयतार आनी हेर सुटयेच्या दिसांनी पर्यटक ह्या घसघश्याचेर गर्दी करून पावसाळी पर्यटनाची मजा लुटतात। साखळे शाराक तेंकून हो घसघसो आसा। गोमंतक टीव्ही खातीर हांव रिपोर्टर तुकाराम सावंत।